ही उतरां आयकून कांय जाणांनी म्हणलें खरेंच हो एक प्रवादी. दुसऱ्यांनी म्हणलें होच तो क्रिस्त. पूण हेरांनी म्हणलें क्रिस्त गलिलायांतलो येवपाचो ना अशें न्हय. क्रिस्त दाविदाची संस्थेंतलो आनी दाविदाच्या बेथलेहेम नगरांतलो येतलो म्हणून पवित्र पुस्तक सांगिना. अशी तांच्या लोकां मदें फूट पडली. कांय जाण ताका धरूंक सोदताले पूण कोणेंच ताचेर हात घालूंक ना. तेन्ना चौकीदार मुखेल यान्नीक आनी फारिझेयां सोशी पुत्तून गेले आनी ताका म्हणलें तुमी ताका कित्याक धरून हाडूंक ना. चौकीदारांनी म्हणलें हो मनीस उलयता ते भाशेन कधीच कोण उलोवंक ना. फारिझेयांनी जबाब दिलो तुमी फसयल्यात कितें. वडिलांतल्या आनी फारिझेयांतल्या कोणें तरी ताचेर बावाट दवरलेलो आसा. पूण ही जात शास्त्रांची ओळख नासलेली शिराब पडलेली. ताचे मदले एकल्यान जेजूशी आदी आयल्लो ते निकोदेमान ताका म्हणलें एका मनशाचे पयले आयकल्या बगर आनी तो कितें कोत्ता ताची ओळख घेतल्या शिवाय आमच्या शास्त्राची मनसुबी कोत्ता जायत. ताणें म्हणलें तुवें बी गलिलायकार कितें. चवकशी करून पळय आनी एकलोय प्रवादी गेल्यांतलो उपजावं ना म्हूण तुका कळोन येतलें. ते आपापल्या घरा पत्तले. वय बाबड्यानो तो उलयला ते भाशेन आनी कोणूच उलोवंक ना. म्हणल्यार तो जेजू आपेच पदवेन देव उलयता आनी त्या पासत आमी ताचेर विस्वास दवरूंक जाय की जेजू देव. वय अशें आमचे मदें घडीक फुटी पडटल्यो अशें पळय त्या लोकां मदें पडल्यो. जेजू देव वो ना पळय तो. पूण जेजू देव म्हूण आमी स्वत मानता. आमकां पवित्र सभेन शिकयलां ताचेर विस्वास आमी दवरुया आनी ताका ताचोच पाटलो आमी करुया.